Tourist taxi operators met Vasco MLA Krishna Salkar over the rise of app-based taxis in Goa. They said aggregators are hurting their businesses and livelihoods. Salkar assured full support, saying we must protect our own. He promised to raise the issue with the higher authorities. आज म्हाका मेळपा आयिल्ले तांच्यो कितें ग्रीवन्सीज आसा तांणी सगळ्यो मांडिल्ल्यो आसा आनी आमी बी ऑनरेबल सीएमाक सांगलां की गोंयकारांक खंय तरी आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा तांचो धंदो सपोज आमी साबार करूंक शकतात जाल्यार ताचेर कितें तरी एक तोडगो काडचो म्हणून जाणे करून आमचे लोकूय आनी आमचे टॅक्सीकार भावूय बी दोगूय जाणांचे बिझनेस चलतलो आनी लोकांकूय ताचो त्रास जावचो ना। आज जेन्ना आमी उलयताले तेन्ना तांचें म्हणणें आसा की दोगूय जाणांक फायदो जाता असो पळोवपाक जाय, म्हणजे गोंयचे पब्लिकेकूय टुरिस्टांकूय आनी आमच्याय पोटार येना असो एक सोल्युशन सरकारान काडचें म्हणून। सो तांचेय डिमांड आसा की सरकारान एक कमिटी फॉर्म करची, सगळ्यांक भितर इन्क्लूड करचें आनी ताचेर एक तोडगो विन विन सिच्युएशन सगळ्यांक जाता अशें पळोवचें। आनी म्हाका दिसता हो एक फेर डिमांड आसा तांचो आनी आमी ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयतले की तांकांय खंय तरी आमी सेफगार्ड करपाची गरज आसा। कित्याक आसा चड गरज, कित्याक आमी पळयलां की टुरिजम ही आमची गोंयची मेन स्टेट आनी हाच्या पयलीं पसून इतली वर्सां म्हणजे जो टुरिस्ट वास्को पयलो देंवतालो नाल्यार गोंयांत देंवतालो ताचो फर्स्ट कॉन्टेक्ट ह्या टॅक्सी भावां कडेन येतालो आनी इतले वर्सां तांणी तो बिझनेस करून तांणी बी खंय तरी आमचो टुरिजम बिझनेसाक खूब वाव दिल्लो आसा। सो तांकांय खंय पयस करना आसतना आमी तांकां एम्बेसिडर म्हणटात, टुरिस्टांक टॅक्सी ड्रायव्हर हे आमचे एम्बेसिडर, म्हणजे गोंयची पयली जी वळख जाता ती टॅक्सी भावा कडल्यान जाता। सो सगळ्यांक एक विन विन सिच्युएशन कशें जावंक शकता, म्हणजे सपोज आमी सरकारान पसून एक पावल फाटी मारत नाल्यार टॅक्सी भावांक एक दोन पावलां फाटी वचचें पडत, जाल्यार अशें करून एक विन विन सिच्युएशन सगळ्यांक हे करपाक मेळटा अशें करचें अशें आमी ऑनरेबल सीएमा कडेन मागणी केल्या आनी म्हाका खात्री आसा की सीएम पसून हे सगळे इन अ फेवरेबल वे घेतलो आनी सगळ्यांचे विन विन सिच्युएशन करतलो अशें। गव्हर्नमेंट गायडलायनचा कॅब एग्रिगेटर आमच्या गोंयांत हे करपाक पळयता आमी सगळो टोटल ऑल गोवा टॅक्सीकार अपोज आसा आनी आमचो तो कॅब एग्रिगेटर आसा। तशेंच भाईन आमकां एक हें दिलां प्रॉमीस आनी एक हें दिलां उलयतलो सीएमा कडेन आनी तितून सुटका काडटलो। तशेंच आमी मागता भाई कडेन जाता तितले बेगीन आमकां वाट मातशें दिवचें। वास्कोन कशें तरेन बिझनेसाक इफेक्ट जाला अशें दिसता? वास्को बिझनेस म्हणजे आमचो दाबोळी एअरपोर्ट आहा, सद्या गोवा मायल्स कावंटर आहा, तशेंच ताड्याचें कावंटर आहा आनी फाल्यां एक वेंटिलेटर येयलें, सगळें टोटल काबार जातलें। तशेंच वास्को स्टेशन पासून आसा, स्टेशनार पासून भायल्यान भाडें मारता, फाल्यां ते पासून काबार जातलें। बिझनेस म्हणल्यार वास्को ह्यो ज्यो ड्राफ्टेड गायडलायन्स आसा आयज हे कितें म्हणटात की ना खाली ड्राफ्ट केल्या, पण आमकां विश्वास ना कित्याक जो आतां आमचो दाजी सरकार आसा तेका सुद्दां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना तेंच्यांनी। खाली हे अशें म्हणटा की दोगूच जाणांनी डिसायड केला आनी गायडलायन ड्राफ्ट केल्या, ह्यो करपा जायना अश्यो, कित्याक आमी कमिशन प्लॅटफॉर्माचेर बसून काय हे आमी कशेंच आमकां परवडचें ना आनी हे आमकां खंयसून खंय व्हरतले तेजोय हेंका कोणाक हे ना, अवेर ना की हे कॅब एग्रिगेटर लायसन दिल्या उपरांत कितें जातलें तें। सो बेस्ट थिंग आयज आमच्या दाजी साळकारान जो सपोर्ट एक्सटेंड केला ताका आमी सगळे जाण बरें म्हणटा आनी अशेंच तेणी सपोर्ट दिवपाचो। फाल्यां सगळे आतां ह्यो गायडलायन फाल्यां ड्यू डेट जाल्या उपरांत ते कॅबिनेटान वयतले तेन्ना थंयसर हेंच्यांनी आपलो स्टँड दाखोवपाचो की आनी सगळे नीज गोंयकार टॅक्सीकारां वांगडा रावपाचें। आमी आमदाराक मेळपाक आयिल्ले की ताका रिक्वेस्ट करपाक जी गायडलायन आयल्या ताचेर आमकां ती गायडलायन नाका, ती गायडलायन आयली जाल्यार गोंयकार सोंपतले म्हणून। त्या गजाली खातीर आमी आमदार ताजे कडेन मेळपाक आयिल्ले दाजी साळकाराक की हाचेर तुजो आमकां सपोर्ट जावो आनी जें कितें चल्लां घडलां कितें जाता हें खबर आसतना जर अशें जावपाक जायना आनी गोंयचे गोंयकारा कडेन गोंयकाराचो धंदो जो एकूच उरला तो उरपाक जाय, हे गजालीचेर आमी डिस्कस करपाक आयिल्ले आनी सरानूय सांगलें की आपूण आसा तुमच्या वांगडा, कितें आसा हेजेर आमी मिटींग घेवया उलोवया। बट हांव आजुनूय सगळ्यां कडेन मागता ज्या ज्या आमदारा कडेन आमी गेले, जे आमचे टॅक्सीकार गेले, मिटींग घेवया उलोवया सगळें बरें आसा, पूण सोल्युशन हो लास्ट येयना। हो सोल्युशन आमकां खंय तरी येवपाक जाय। आमी म्हणूंक ना की आमी डिजिटल जायना, आमी डिजिटल जावपाक रेडी आसा, पूण डिजिटल जें जाय कशें जाय तें आमकां बसून आमकां डिजिटल कशें जाय पळय ते डिजिटलाचेर आमी चलपाक रेडी आसा। एप हाडलें म्हणून देर इज नो सोल्युशन। एप हो आमकां मार बसतलो, गोंयकाराच्या भितर झगडी जातली आनी आमचो गोंयकार आसा पळय हो गोंयकार सोंपतलो।
पॉलिसी भरपूर आसा, खूब कितें आसा, पण आयज तुम्ही पळयलां आसतलें जेन्ना आमी स्ट्रायक केलो, आमी कितें केलो पण आमकां सपोर्टाचेर कोण येना. पण आयज अशें धरलां आमी की आमी प्रत्येक आमदाराक मेळटले, तो रुलिंगान आसूं की तो ऑपोजिशनाक आसूं, तांकां आमी तांचे कडेन मेळून तांकां आमचें दुखणें कितें आसा सांगतले आनी दुखणें सांगल्या उपरांत तांकां दिसता की हे अशें जावं शकता आनी करपाक शकता जाल्यार ताचेर सोल्युशन हे मेळटलें. तशेंच आमी दाजी साळकारा कडेन आयिल्ले की तांणी सांगलां आपूण हेजेर उलयता, इवन जाय जाल्यार एसेंब्लीनूय आपूण तुमच्या वाटेन रावन आवाज रेस करता. त्या गजाली खातीर हांव दाजी साळकाराक जो आमदार आसा वास्कोचो ताका हांव खरेंच मना काळजान देव बरें करूं म्हणटा आनी विश्वास बाळगिता.